मुखेल वळ. सोर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता. नियाळाक आदार. आयचे मुखेल वळींत आमी एका सेवकाचें गीत वाचता. कशे परी सोर्वेस्पोर आपल्या कोश्टांत आनी निराशीपणांत आपल्याक धीर आनी आदार दिता तें परगट्टा. तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच्या कोश्टांचो इतिहास वाचून कशे परी देव आपल्या पुता वरवीं मनशा कुळाक आदार दिता आनी तारण फावो करता तें आयकता. जेजूच्या कोश्टांचो आयतार आमकां सगल्यांक क्रिस्ती पोरजेक म्हत्वाचो. जेजू आपल्या कोश्टा पयलीं देव मंदिरांत भितर सरता. दोर क्रिस्ती पोरजां आपल्या हातांनी आशिर्वाद घातलेल्यो रामाच्यो चुट्टी घेवन पुरसांवांत वांटो घेवन जयजयकार करतात आनी देवाची तुस्त गायतात. रामाचो आयतार म्हणल्यार दुसऱ्या धर्मांक हें कांयच लागना, पूण पुर्तुगेजींत रामो म्हणल्यार ताळयो. जे माडाची पयलीच चुट्टी धवी भायर सरता ताका रामो म्हणटात. उपरांत आमच्या धर्मांत हें उतर वापरलें. ते पासत ताका आमी रामाचो आयतार म्हूण पाचारता. ही चुट्टी मिसा उपरांत आमी घरांत व्हरून दोर दिसाक आमी आमकां उगडास करता. कशे तरेन जेजू आमच्या कोश्टा पासत भियेनासतना देव मंदिरांत भितर सरलो आनी आपल्या कोश्टांक फुडो करूंक काळजीदारपणान तयार जालो. हेच चुट्टेचो गोबोर करून दुसऱ्या वर्साक आमी प्राचीत काळाचे सुरवातेक आमच्या कपोलार लावन आमी जेजूच्या कोश्टांत भितर सरता. म्हजो थाराव, चुट्टेचेर नदर मारून जेजूच्या कोश्टांचो उगडास करून म्हज्या कोश्टांक फुडो करूंक वावुरतलें.